हो एक पॅटर्नचोय. हाय किशा, हे गुड मॉर्निंग. मिसा सांगेन चेंज केलो ड्रेस आणि ड्रेस कंप्लीट झालो नाही कंप्लीट. आणि एक उरला चोयता ते केदा ते फोन करता तेका फोन काडना ते. तेका हांव फोन कोत्तालें एकला कन म्हणजे तूं आनी येनाका हांव तेका धाट म्हूण हजबंडा व्हरपा धाट दिन धाट म्हूण. असो जाता सारकें अर्जंट गेल जाल्यार गरज आहा म्हूण घेवपा पडटा. सांग न्हीद ना मिसा सांग न्हीद येताली म्हाका. एक उरला आनी पायपींग उरलें. बरें पायपींग लायता. सकाळीं येवन गेलें तें व्हरपा म्हूण येयलोलें पूण हें पायपींग लावूंक ना जावूं ना कंप्लीट. मागीर गेलें तें आतां तेका दिन धाडटा. चोयता तो वयत जाल्यार नाजाल्यार हांव चिंततालें दिवपाक. तो वयत जाल्यार पयलीं चोयता. तो भायर सरलो आहा तेका लागून. नाजाल्यार हांव चिंततालें आसोलो ना. हे ड्रेसा पॅटर्न मागीर घालता केलो म्हणटरी आनी ती मागीर तेमगे काजन चोय तेका पायपींग लायलें ना. ड्रेसीस हे आत्तां जाले तेन बायेन लायले ते आनी सगळे तें बाय बसोन चोय सकल. आतां जालें आनी तें घेयन वयता. ते तो भायर सरता पावस येता बरोच सारको आतां वयता. आतां भायर सरता ऑर्डर घेवन. सारको आत्तां जाला मगे ड्रेस स्टीच करून. पायपिंगा सारको टायम जालो 2:45 जालीं आनी हांव जेवलो ना. सारकी भूक लागली आनी आतां तो दिवपा गेला नाजरेत. हिंगा आसोलो ना तें दिवपा गेला. सांग इतू टायर्ड जालें. इतलो पॅटर्न मातशें हें डिफिकल्ट न्ही तो मिन्स टायम लागता. पायपींग आनी हें तें म्हळ्यार सारको टायम लागता. मागीर पॅटर्न घालता तुमकां कॉटन तें मागीर घालता. ओके मागीर जेवता आनी मेळटा. समजावचे खातार घेवन येता. मोगान आयकुया. हाय केलें तें आयज हाय बेलपुरी हाडपा वयताय. तेका बेलपुरी जाय भायर सरताय. हांव च्या बा पिलें तें आतां येयलां हेडपा सावन. काय गेल पावस येता तेका लागून हांव अम्ब्रेला घेयना. एकू घेवन येयलें. चलोन वयताय आमी. थिंगा ती 2 मिनटां वाट चलोन या म्हळें बेलपुरी हाडपा. तेका ती न्हू डिफरंटू दिसना ही प्लेस म्हणजे ती कांय कोणना अशें करून चोयल जाल्यार. गॅस कोरया ही प्लेस म्हणजे ती. बरें येता न्ही.
पयलीं मातशें थिंग जनरल स्टोर वयता थोडेंशें सामान घेवपाक चीज जाय जनरल पिझ्झा करपाक रातचो व्यू बरो येता सारको अशें करून बरो येता न्ही रातचो थंय दाखयता गेली थंय बेलपुरी आनी आतां सामान जनरल स्टोर्सान हाडलां तशीं आयज चलोन या म्हळें बारीक बी जाता न्हू सदां मोटरसायकलीन भोंवता पावलीं सकाळ म्हाका सारको टायम मेळना कित्याक मिसासान येयलें आनी शिंवपा बसलें तेगे एक ड्रेस उरलोलो 8 ड्रेसीस न्हू ते तितू 7 शिंवलो हांवें आनी एक उरलोलो सो मिसासान येतना हांव तो बसून तें कंप्लीट केलें आनी तें घरा पावलें ड्रेस व्हरो आसोलो ना सान आंबेली सान सो कितें कोत्तोलें तेगे ड्रेस शिंवलो न्हू तो तेका ट्रायल करपा लायलो आनी तेगे म्हणटा जालो फीट जालो सारको हांवें म्हळें पायपींग उरलें सो तेका सांगिल्लें हजबंडा तेका घेवन धाड म्हूण काजन तें म्हगेलें मामागे सून तेका सांगिल्लें तेका घेवन धाड म्हूण तूं वच म्हूण तेंगे प्रोग्राम आयज सांजेसा आहलो संडे एक लेट इवनींग सो 2:45 पायपींग लायन जालां एक ओदान सारकी भूक लागली बाय आनी तो जेवलो हांव जेवंक ना हांवें सांगलें मागीर जेवता मागीर 2:45 जाला तो घेवन गेलो हजबंड आनी हांव मागीर जेवलें सांग इतू टायर्ड जालें आनी सकाळ रांदलो ना तेणी रांदिलो सो आनी आतां न्हिदोन उठोन हांव 6 उठोलां न्हिदोलें जेवलें न्हिदोलें आनी 6 उठोलां आनी आतां शाकुती कोत्ता ओके मागीर मेळया नेक्स्ट ब्लॉगान पॅटर्न बाग सोगलें घालतलें नेक्स्ट ब्लॉगान मेळया सोगल्यांक तुमकां थँक्यू गॉड ब्लेस यू ऑल देवान तुमचेर आशिर्वाद घालूं आनी मोग आसूं बाय हो ड्रेस हांवें आयज मिसाक घातलो फाटल्यान टेल तो आनी स्लीव्स अम्ब्रेला बेश्टो एक दाखयत तुमकां दाखोवया म्हळें पॅटर्न तेका लागून अशें करून विडियो काडटा चोवपा मेळटा न्ही एकूचें